सुलभ गोमंत भारती विषय कोंकणी इयत्ता 7वी पाठ 24 नाडाक सवाय नाड। गीता हे एक सुणसुणीत आणि हुशार चली। गांवांतले शाळेत 7वी यत्तेत ते शिकताले। सदांच पयल्या नंबरान पास जाताले। अभ्यासांत तशेंच खेळांतय ते हुशार आशिल्ले। शिकपाची ताका खूब उमेद। आपणे खूब शिकचे आनी व्हड जावचे अशें ताका दिसताले। गीताचो बापूय एक गाडेकार। ताचे कडेन एक बैलांचो गाडो आशिल्लो। ह्या गाड्यान तो लोकांचे सामान हाड व्हर करतालो। नाजाल्यार भंगसाळेंतलो जळव गाड्यान भरून गांवांत भोंवत विकतालो। हो बैलांचो गाडो हेच ताचे पोट भरपाचे साधन आशिल्ले। ह्या गांवचे लोक आपणालो म्हाल शेजारच्या गांवांत विकताले। गीताचो बापूय त्या बाजारांत जळव विकपाक वतालो। त्या बाजारांतलो एक पसरकार बरोच हुशार आशिल्लो। बाजारांत म्हाल विकपी लोकांक तो धूर्त उतरांनी नाडटालो। साद्या भोळ्या विकप्यांक आपले नाड बुद्धीन फटयतालो। तांचे कडल्यान सवाय दरेन म्हाल घेवप आनी म्हारग दरेन विकप हो ताचो धंदो आशिल्लो। एक दीस गीताचो बापूय जळवाचो गाडो घेवन बाजाराक गेलो। गाडेकार भोवत भोवत त्या पसरकारा म्हऱ्यांत पावलो। लाकडां बरी सुकी आसात मरे, कसो गाडो दिला? पसरकारान विचारले। 50 रुपया गाडो। गाडेकारान जाप दिली। आबा 50 रुपया गाडो? पसरकारान अजापान विचारले। हय, जाय जाल्यार घे, ना जाल्यार चल्लो फुडें। राव रे मातसो, गाडो 50 रुपयाच मरे। आगा, गरिबाची फकाणां कित्याक करता? 50 रुपया दी आनी व्हर गाडो। बाजाराक आयिल्ले लोक ह्या दोगांचे उलोवप आयकताले। लोकां कडेन पळयत पसरकारान व्हडा आवाजान सांगूंक लागलो। आयकात रे बाबांनो, हो गाडेकार 50 रुपयांक गाडो दिता खंय, मागीर नेगार वचत आं। पसरकारान 50 रुपया मेजून गाडेकाराच्या हातार दवरले। पयशे गांठीक बांदून गाडेकार गाड्यांतल्यान लाकडां सकयल उडोवंक लागलो। आरे, कितें करता? पसरकारान विचारले। लाकडां एकेल उडयता। गाडो घेवन म्हाका घरा पावूं नाका? गाडेकारान म्हणले। गाडो घेवन? आतां तूं गाडो कसो व्हरतलो? गाड्याचे 50 रुपया तुका मेळ्ळे मरे। चल घरा, आतां गाडो म्हजो जालो। पसरकारान आवाज वाडयत म्हणले। आ? कसो गा सायबा? हांवें तुका गाडो विकला? विकला तो जळव। गाडेकारान फोडणीशी केली। कसो काय म्हूण विचारता? तुवें सांगूंक ना गाड्याचे 50 रुपया म्हूण? ह्या लोकांनी आयकूंक ना? विचार तांकां। हय काय ना रे बाबांनो? पसरकारान लोकांकडे पळयत म्हणले। लोक कितें सांगतले? गाडेकार फटवलो म्हणपाचे लोकांनी वळखले। पसरकाराच्या उतरांनी गाडेकार सामको काचाबूल जालो। आपणाले कितें तरी चुकलां अशें ताका दिसलें। ताणें पसरकाराक समजावपाचो यत्न केलो, पूण पसरकार आयकना जालो। गाडेकाराक समजले ह्या पसरकारा मुखार आपणालें कांयच शाणेपण चलपाचें ना। ताणें बाबड्यान जड मनान गाडो पसरकाराचे सुवादीन केलो आनी कपलार हात मारलो।
बापूय घरा येत मेरेन वग्गी आसा हें पळोवन गितान विचारलें, बाबा कितें जालां रे, तूं वग्गी कित्याक? धुवेची उतरां कानार पडना फुडें गाडेकार रडकुळो जालो. दुका पुसत ताणें घडिल्ली गजाल गिताक सांगली. गजाल आयकून खूब वायट दिसलें. बापायक कसो धीर दिवचो हें ताका कळना जालें. जालें तें जालें अशें म्हणून गिताचे आवयन दोगांयकूच समजायलें. त्या दिसाच्यान गिता हेच गजालीचेर येवजीत आशिल्लें. ताणें हाचेर एक मांडणी काडली आनी आवय हे मांडणेंत आस्पावन घेतली. एक दीस एक लाकडाचो भरो घेवन गिता आनी ताची आवय दोगांय बाजारांत गेली. बापायन सांगिल्ल्या त्या पसऱ्या मुखार ती पावली. तो पसरकार सदचे भशेन कोणाकूय तरी नाडपाक नदर दवरून आशिल्लोच. तांकां पळयताच फुडें येवन पसरकारान विचारलें, कसो भरो दिला गे? तो पसरकार होच आसतलो हाची गिताक खात्री जाली. भऱ्या बदलाक तांदूळ दिवचे पडटले. गिताचे आवयन सांगलें, कितले गे ते तांदूळ? फक्त 1 पसो. गिताचे आवयन म्हणलें, आरे वा, 1च पसो? पसरकाराक अजाप जालें आनी तो उमेदीन फुल्लो. हय सायबा, 1च पसो पुरो. उडय सकयल भरो आनी व्हर तुजे 1 पसो तांदूळ, पसरकारान म्हणलें. तेन्नाच गितान कुशीक आशिल्ल्या लोकांक आयकूंक येत अशें मोठ्यान म्हणलें, राव आवय, हो पसरकार तुका फटयत बी. पयलीं सारकें थाराय, लोकांकूय कळू दी. आगो, तूं आनी कितें सांगता लोकांक? पसो भर तांदूळ मगो, कांयच न्हय. दितां हांव 1 पसो. तसो नेगार वचपी न्हय हांव. पसरकारान म्हणलें, सामको उपाट भरिल्लो पसो आं. अशें म्हणून गिताचे आवयन भरो सकयल दवरलो आनी चुमडीचो तुवालो पसरकाराच्या मुखार पातळायलो. पळयात रे बाबांनो, तुमच्या हुजरा दितात 1 पसो तांदूळ, पसरकारान लोकांकडे पळयत म्हणलें आनी तुवाल्याचेर पसो भरून तांदूळ रकयले. चल व्हर, जालें मगो? पसरकारान विचारलें. कशें जालें तर? तुवें तर तांदूळ दिल्यात, पसो खंय दिला? 1 पसो दिवचो थारिल्लें न्हय? गितान विचारलें. कितें? पसो? तो आनी कसो दिवपाचो तर? पसरकारान अजापान विचारलें. तें आमी नकळ. आमकां तांदळा वांगडा पसो जायच. ते बगर आमी हालची नात. गितान निश्चयान म्हणलें. हे चलयेक पिशें लागला काय कितें? पसो भर तांदूळ दितना कोण पसोय दिता? पसो दिवप म्हणल्यार हात कातरून पसो दिवप. तें कशें जातलें तर? पसरकारान लोकांक पळयत म्हणलें. कित्याक जावचें ना? जर 50 रुपयांक लांकडा वांगडा बैलांचो गाडो दिवचो पडटा तर तांदळा वांगडा पसो दिवचोच पडलो ना? अशें म्हणून गितान घडिल्ली सगळी गजाल जमिल्ल्या लोकांक सांगली. गजाल आयकून लोकूय खोशी जाले. पसरकार ताळ्यार आयलो. आपणाली नाड बूद आपणाचेरूच परतली हें ताणें वळखलें. ताणें कळाव लायनासतना आपली चूक मानून घेतली आनी गाडो परत दिलो. गीता आनी ताची आवय दोगांय गाडो घेवन उमेदीन घरा आयली. धुवेची हुशारकाय आयकून बापूय खुशाल भरीत जालो. आयकात, वाचात आनी कोंकणी शिकात. देव बरें करूं.